शाळेच्या बाई बद्दल, म्हाका शाळेन जे बाईंनी शिकयल्या त्या बाई बद्दल हांवें एक कविता बरयल्ली. बाई तुज्या हातांतल्या बडयेची याद येता. बाईच्या हातान बडी आसतालीच, ताजेर हांवें ही कविता बरयल्या. बाई तुज्या हातांतल्या बडयेची याद येता. पयल्याच दिसा शाळेंत आमी कवळें पावल दिल्लें. ल्हान आसतना पयल्याच दिसा शाळेंत आमी कवळें पावल दिल्लें. घडये म्हज्याच भशेन सगळेच तुज्या त्या हातांतल्या बडयेक भिल्ले. तुजी न्ही गे, हरशीं नॉर्मली आसताले न्ही. थोडे रडटाले पयलेक आसतना, थोडे रडटाले, थोडे बडबडटाले, थोडे आड्ड्योच मारताले. थोडे रडटाले, थोडे बडबडटाले, थोडे आड्ड्योच मारताले, थोडे तोमसोळ पयल्याच दिसा सावन खूब तुका सतायताले. वा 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 वा. तुज्या एकाच धेंगशान मागीर मातशी ओगी बसताले. तुज्या एकाच धेंगशान मागीर मातशी ओगी बसताले. हातांत बडी घेना फुडें थर्त पळय भिताले. भुरगेपणांतली किजिलां आमची पासियेंसान तूं आयकताली. भुरगेपणांतली किजिलां आमची पाशियेंसान तूं आयकताली. थोड्यांक दोळे मोठ्ठे करून तर थोड्यांक गोडयेन समजायताली. सगळो बोवाळ सोसून तुवें बाराखडी गणितांय शिकयलीं. सगळो आमचो बोवाळ सोसून तुवें बाराखडी गणितांय शिकयलीं. चिरूंक लायिल्ल्या पाटये वयल्या काडयेन न कळत आमकां मुखावयली वाट दाखयली. मिठानी लंगडी कबड्डी खेळ तुवेंच आमकां शिकयल्ले. मिठानी लंगडी कबड्डी खेळ तुवेंच आमकां शिकयल्ले. आपटून धोपटून फेरीत जातकच मलमूय तुवेंच लायिल्लें. पूण बाई तुवें ती बडी आमचेर केन्नाच पळय मारली ना. पूण बाई तुवें ती बडी आमचेर केन्नाच पळय मारली ना. आमच्याच भशेन सगळ्या विद्यार्थ्यांचेर तुवें केन्नाच ती वापरली ना. ओगीच हातानच धरून तुवें बेटेच आमकां भिवयलें. ओगीच हातानच धरून तुवें बेटेच आमकां भिवयलें. पूण त्याच हातांतल्या बडयेन आमचें जिवन तुमी घडयलें. वा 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 वा, सुंदर. बुद्ध जेन्ना आयली, बुद्ध जेन्ना आयली तेन्ना हीच भावना मनाक तोपताली. आमची सगळी मस्तीपणां बाई तूं कशी तरी सोंसताली. आतां शिकून सगळे व्हड जाले, आतां शिकून सगळे व्हड जाले, कोण तुजी मुद्दम खबर घेता? पूण शाळेचे दीस येवजून येतकच तुज्या हातांतल्या बडयेची याद येता. म्हाका तरी तुज्या हातांतली बडयेची याद येता. खरेंच. देव बरें खरेंच. करूं. खरेंच खरेंच.